रेडीगेट सध्या कन्स्ट्रक्शनचे काम सुरू आसा आणि हेका लागून जे खडी आणि रेव आणि बाकीचे सामान जे उडयल्ले आसा तेका लागून हांगासर जे अपघाताचे प्रमाणात वाड जालेली आसा। काल सोमारा रातचो असो एक अपघात जाल्लो आसा आणि तसोच आयज सकाळी मंगळारचो बस आणि एक माल वाहू जी भाजीची गाडी आसा तेका अपघात जावन दोन्ही गाडयेचे लुकसाण झालेले आसा। या वेळात सुदैवान जिवीत हानी जावना, मात जे हांगासर कन्स्ट्रक्शन चालू आहा तेका लागून जे सामान उडयला तेका लागून खूब अडथळे निर्माण जाला आणि मेन म्हणटा ते हे रेडीघाटीर लायट ना आणि तेका लागून लोकांक रातचे सुद्दां हांगासर वयतना खूब अडचण निर्माण जालेली आसा आणि एका लागून जे अपघात आसा हे जे प्रमाण वाडलेले आसा। काल आयतारा मोटरसायकलीन अपघात जावन एका भुरग्याक तो जखमी जाल्लो आसा आणि तसोच आयज सकाळी अपघात जाल्ल्या कारणान जे भुरगे आणि जे प्रवासी आसा स्कुलाक वयता कामाक वयता हांकां सुद्दां खूब अडचण निर्माण जालेली। मात सुदैवान अपघातान कोणाक जिवीत हानी जावना, पूण सरकारान आणि तशेंच जे संबंधीत जे आसा तेंच्यांनी बेगीतल्या बेगीन हे जे सामान आहा ते सायडीक काडून जे काम आहा ते सुरळीत करून रस्ते वाहतुकी खातीर बेगीतल्या बेगीन सारको करपाचो अशें थोड्या वेळाची मागणी आसा। रेडीगेटीच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत।